खानेपार उसगाव पूल जड वाहनां खातीर उक्तो जाला. कृषी मंत्री रवी नायकान एनएच महामार्ग खांडेपार उसगाव रस्त्याचे उक्तावण केले. तसेच खांब्याच्यो लायटी चालू उरपाचेर लेगीत नदर दवरतले रवी नायकान आश्वासन दिला. काही कारण त्यावेळ काही गोष्टी हंगसर उरल्यो पोटा पेटे गेले ताका लागून रस्तो उरलो. पूण आयज हेजे आयज कंप्लीट जाला आसा आनी काल हेजे इन्स्पेक्शन सुद्दां आमचे मुख्यमंत्र्यांनी केल्लें आसा तेन्ना हो आयज तेजी आमी म्हूर्त करता आनी आयच्यान त्यो गाडी आयच्यान गाडी सोडटा आनी आयच्यान गाडी वतल्यो. पूण हेजे सगळे तरेचे हे आमचे फोंडेकारांक जर ते वाटेर सावथा वचपाक सगळे एक हो रस्तो एकदम बरो आसा. सावथा वचपाक किंवा ते वाटेच्यान वास्को मडगांव खंयी वचपाक हो रस्तो जो आसा इम्पॉर्टंट आसा. ताका लागून हो आयचो रस्तो जाल्लो आसा तेन्ना हांव खांडेपाराचे आमचे पंचायतीचे सगळे सरपंच पंच उपसरपंच सगळ्यांक हांव तांकां अभिनंदन करतां की तेंचे हे मागणे मान जालें आनी सगळें एक हें आशिल्लें की हे उत्सुकता आशिल्ली की जावचें म्हणून तेन्ना हें आयज जालें आनी आतां उद्घाटन जाल्लें आसा आनी लोकांनी सगळ्यांनी लाडू करून खाले तिन्न वर लाडू तेको आसा म्हाका. सर इनॉग्रेशन जातकच एक आठ दीस लायटी पेट्टा मागीर लायटी बंद जाता हे म्हणजे तेजे लागून तुम्ही आमचे मातशे लायटी म्हाका पी डब्ल्यू पळयतले आनीक आमचे पंच आनी हे आसा पळय ह्या वाटाचे ते तेंकां सदांच जागेत रावतले की हय लायटी पेटूच उरच्यो म्हणून. नाजाल्यार काही लोक मागीर रस्त्या बसता बसता काही लोक बाटले फुट्टा कोण आनी कितें करता. आतां ते जावपा कितें गाडी वतल्यो आनी हे लायटीचे मदीं थोडे खांबे आसा हे आनी म्हाका दिसता इंजिनियर हे आसा आमचो इंजिनियर एक्टीव आसा तोय ह्या गांवचो जो आसा लागी लागीं रावता तेन्ना तो तेजे लक्ष दितलो की ताका येता वयता लायटी दिसतले आनी लायटीचें काम जातलें. आनी म्हाका दिसता खांबे ते वयचे लायटी घालता लायटीचें काम जातलें म्हणजे तूं म्हणटा कशें बरें पडटा लायटी जाय रातचे कडेन बाटले कडेन घेवन बसता. आमी आयज हांगा नॅशनल हायवे NH 748 4A हेचे जे बॅलन्स वर्क आशिल्ले हेज कम्प्लिशन जाल्लें आसा. आनी तुमी पळयतले जो खाणेपरसून कनेक्टींग रोड टू उसगांव हो आयज कम्प्लिशन जाल्लें आसा आनी तेजे इनॉग्रेशनाक आमी हांगा जमलेली आसा. हो रोड जो आमी आयज इनॉग्रेशन करता तो एकदम अत्यंत गरजेचो आशिल्लो. 2012 सालीन सरान नायक सरान ह्याच रोडाचे फायल काडून प्रोजेक्शन केल्ले आनी तें काम खंय ना जाल्यार खंय फाटलीं 10 वर्सां फाटी आशिल्लें. आयज सराच्या नेतृत्वान हें काम कंप्लीट जाल्लें आसा आनी खुबशा लोकांक जे तुमी खबर आसतले उसगांव सायडीन इंडस्ट्रियल एरिया चडसो रोड हो यूज जातालो आनी हेजेर हॅवी ट्रॅफीक मुवमेंट जातालो. तशेंच हॅवी वेहिकलांचेर फाटल्यान आमगेले नॅस्ले आनी अश्यो कंपनी आसात जे वर्कर थंय वयताले त्या खातीर हो रोड अत्यंत गरजेचो आशिल्लो. काही वर्सां पूर्वी हांगा हेवूय आयिल्ले फ्लडूय आयिल्लो जेणे करून सगळ्यो येरादारी ठप्प जाल्ली आनी त्या टायमार मुवमेंट जायनाशिल्लें. त्या कारणान सुद्दां त्या विशयान पळोवपाक वचत जाल्यार हो रोड एकदम फुड्या वचोन एन्टायर लोकांक खूब हॅल्प जातली. हांव सराक आभार मानता की तेंच्यांनी आपल्या नेतृत्वा अंडर हें काम बेगीच्या बेगीन करून घेतलें आनी आयज लोकांच्या मुखार हो समर्पण जाता. तशेंच आमच्या वांगडा नॅशनल हायवेचे जे सर आनंद वागुर्मेकरूय आसा जेंच्यांनी आपल्या नेतृत्वान प्रत्येक गजाल बरे भशेन घडून हाडची आनी कॉन्ट्रॅक्टरांचे मदीं बरें कॉर्डिनेशन करून हो रोड सेफ कंडिशनान लोकांक हें करचो हें तेंच्यांनी बरे भशेन काम केलां. हांव तेंकां कंग्रेच्युलेट करतां. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकर.